स्तुती आराधना आयल्या बापा तुझे चरणी तुझ्या स्तुती आराधना देव तू आमचो भोमोगार सर्पण करता नमस्कार देव तू आमचो भोमोगार सर्पण करता नमस्कार जेजू उद्याचे रूप घेऊन हांगासर आसच्या तुझे आराधन करून तुका सरपट नमस्कार करून आम्ही हांगासर आयल्या या मुखांतर जेजू तो आमचो धनी तो आमचो राय आणि तू आमचो सर्वस्व म्हळ्यार सत आम्ही परकडता आणि सांगता ये जेजू या आराधना मुखांतर तुका आम्ही आपयता एक धनी जावन आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या वावरांत आमच्या जिविताच्या हर एका संगतींत तुझे धनीपण तुवें चलोवच्याक राय म्हणून वळखून आमी तुका आपयता आमच्या आख्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांतल्या हर एकल्याच्या जिवितांत तुझे रायपण तुवें चलोवच्या खातीर जेन्ना ये जेजू तूं तुझे धनीपण आमचे थंय चलयताय तुझे रायपण आमचे तूं थंय चलयताय तेन्ना ये जेजू आमच्या जिवितांत शांती आसतली समाधान आसतलें आमच्या कुडींत भलायकी आसतली आमच्या जिवितांतलें सगळें वायट पयस वेतलें तूं आमचो राय जावन आमचेर राजवट चलयताय तेन्ना येसू जेजू क्रिस्ता आमच्या जिवितांत समृद्धी आसतली आमच्या जिवितांत आमी हातीन धरलें सगळें सफळ जातलें आमच्या जिवितांत निर्धार काण घेवंक आमच्या जिवितांत धैर्यान घर आसचें भेट काडूंक आमकां साध्य जातलें येसू जेजू क्रिस्ता तुझे आराधन कर तुका धनी तुका राय म्हणून आमी वळखत आसतना येसू जेजू क्रिस्ता आमचेर राजवट काय चलय आमचेर तुझें धनीपण चलय म्हणून आमी तुका आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत आमी करच्या वावरांत आनी आमच्या जिवितांतल्या हर एका संगतींत तुका आमी आपयता आनी हे जेजू परत तुका आमी आराधन करता वंदिता सरपडून नमस्कार करता स्तुती आराधना जेजू राया मोगाळीस्ता करता स्तुती आराधना जियो आसाय आमच्या काळजान सरपण करता नमस्कार जियो आसाय आमच्या काळजान सरपण करता नमस्कार येसू जेजू क्रिस्ता आमकां तुजो पाटलाव करून आयिल्ल्यांक तुजे विश्वास दवरलेल्यांक तुवें साकर म्हणून उलो करून खुशी भेल्ली नाय
कित्याक एका साकराचो आनी एका धन्याचो संबंध कितलो म्हळ्यार तो संबंध सांगच्या तितल्या मापान वर्तो न्हय. कित्याक धन्याचें मन साकराक कळना. साकराच्या काळजांत कितें आसा तें धन्याक कळना. धनी सगळें साकराक सांगूंक कुशी वरिना आनी साकोरी धन्या विशांत सगळें समजूंक आसक्त दाखयना. आनी त्या देखून ये जेजू तुवें आमकां तुज्या शिसांक इश्ट म्हणून आपोवंक खुशी मेली. कित्याक एका इश्टाक आनी एका इश्टा विशांत कळीत आसा. एका इश्टान आनी एका इश्टा लागीं ताचे कश्ट सांगीत, ताचे काळीज, ताचे मन ताणें उक्तें दवरयेत. आनी त्या देखून ये जेजू तुवें आमकां इश्ट म्हणून खुशी मेली. तुका आमचो इश्ट म्हूण लेखून आज आमी तुजे समोर आसा. ये जेजू या आराधना वेळार आमचें सगळें जिवीत तुजे समोर इश्टा समोर आमी दवरता. आमची खंत दूख तुजे संगी आमी वांटून घेता. आमच्या काळजा मनांत आसलेले, काळजांत आसलेले सगळे कळवळे आज तुजे समोर आमी दवरता. कित्याक म्हळ्यार मोगाळा जेजू तूं इश्ट कांय करूंक सकनातलो इश्ट न्हय. आमकां आधार दिवंक सकनातलो तो इश्ट न्हय. आमचे कश्ट आयकून वगेच रावसो इश्ट तूं न्हय. आमकां समजूंक सकनातलो इश्ट तूं न्हय. तूं जावन आसाय खरो इश्ट, वर्तो इश्ट, चड पदवेदार इश्ट, सगळें करूंक शकचो तो इश्ट. आनी त्या देखून ये जेजू एका इश्टा भाशेन आज आमी तुजे समोर येता आसतना आमचेर जांकां तुवें इश्ट म्हणून आपयल्यान तांचेर तुजी नदर घाल. आमचे तुज्या इश्टाचे कश्ट हळवळे तूं आयकून घे आनी तुजे सत्तेन आमकां तुज्या इश्टांक गरजेचो आधार दी, गरजेची सवस्तकाय दी. आमच्या कश्टांतले आमकां भायर काड, आमच्या समस्यांतले आमकां तूं भायर काड. आमचे कळवळे उणें कर, आमचे ते आसलेले वायट पयस कर आनी आमकां तुज्या गोपान खऱ्या इश्टाचो सांगात फावो कर. खरो सुशेग तूं फावो कर, खरी शांती तूं फावो कर. इश्टा जेजू तुका जावं आराधन, तुका जावं हगलाप, तुका जावं स्तुती, तुका जावं महिमा. Paraklita करता स्तुति आराधना Paraklita करता स्तुति आराधना आत्म्यांत्रावताय उत्पन्न करताय सर्पण करता नमस्कार. आत्म्यांत्रावताय उत्पन्न करताय सर्पण करता नमस्कार. पवित्र आत्म्या तूं जावन आसाय धेणे आमकां बापातान मेळिल्लें आनी आमच्या राया आमच्या इश्टा जेजूतान आमकां लाभिल्लें. तूं धेणे मात्र न्हय, तूं जण
त्रिंदादेचो तिसरो सण आमचे ते रावच्याक आमकां गरजाची मजत दिवच्याक आमकां गरजाचें प्रेरण दिवच्याक आमकां सारके वाटेन चलून वचच्याक आमचे ते असलेले सगळे भस्म नाश करच्याक बापान आनी पुतान तेणे जावन तुका आमकां दिल्लें आसा देवा तावन आनी पुता तावन तूं भायर सरताय आनी आमचे थंय रावताय आमकां सांगात दिताय आमचे जिवीत तूं नंदन करताय आमच्या जिविताचो शेवट तूं जारी करताय हे पवित्र आत्म्या आयच्या दिसा बापाक आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी वंदीत आसतना आराधन करता आसतना तांच्या तान भायर सरच्या तुकाय आमी वंदिता तुकाय आमी आराधन करता आनी हे पवित्र आत्म्या आमचे थंय ये म्हणून आमी मागता आमच्या कुटुंबांत ये म्हणून आमी मागता कश्टांत असलेल्या भावा भयणींत ये म्हणून आमी मागता भरवसो सांडून निराशपणांत असलेल्यांत ये म्हणून आमी मागता विविध रितीच्या कश्टांत आकांतांत असलेल्यांत तूं ये म्हणून आमी मागता जायत्या तेंपांत तांची एक गरज सफल जायचे म्हणून मागतेल्यांत आशेतेल्यांत भरवशान भावार्थान विश्वासान रावतेल्यांत तूं ये म्हणून आमी मागता हे पवित्र आत्म्या आमचे ते असलेली सगळी पिडा पयस करून तो हर एका पिडेस्तांत ये म्हणून आमी मागता आमची भलायकी सदांच सांबाळचे खातीर आमचे ते सदांच राव म्हणून आमी मागता आमचे ते असलेले सगळे वाईट आमच्या कुटुंबांत असलेले आमच्या भुरग्यांत असलेले सगळे वाईट भस्म नाश करचे खातीर आमच्या भुरग्यांत आमच्या कुटुंबांत तूं ये म्हणून आमी मागता आमचे वाटेर असलेल्यो येवच्यो हर एक अडखळ्यो त्यो पयस करचे खातीर आमच्या हर एका मेटांक प्रेरण दी म्हणून दिवंक ये म्हणून आमी आज मागता हे पवित्र आत्म्या आमचे देवून ये हर एकल्याचे देवून ये ज्या कोणांतय तुवें येचे म्हणून आमी आज मागता लालयता अतिरेकता आनी त्या खातीर हे मागणे तुजे समोर दवरूंक आमी हांगासर आसा आमचेर समेस्तांचे तूं ये म्हणून आमी मागता आनी तुका आमच्या मदकांत आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यांत आमच्या युवजनांत आमच्या वावरांत हर एक आमच्या संगतींत ये म्हणून आमी तुका बोध मारता तुजे समोर आमची मागणी आमी उबारता
हालेलुया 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 येशू येशू ख्रिस्ता तुझ्या विश्वास आम्ही दवरून असताना आणि तुका घडलेल्या आमच्या मनात घडलेल्या त्या बापा सरशी आम्ही येत असताना ताचेर आमचो विश्वास आम्ही कसयत असताना तुझ्या तावन आमकां वाळून येवच्या त्या पवित्र आत्म्यान हांगासर मागतेल्या हर एकल्याचे तूं दान घे आणि प्रत्येक जावन कोणे आमच्या लागीं मागूंक सांगलेलें आसा कोण पिडेस आसा कोणे तांच्या कश्टां नासता वेळार आमच्या लागीं मागोवंक सांगला तांच्या समेस्तान त्या पवित्र आत्म्याक धाडून तांकां गरजेचो आधार तांकां गरजेची मजत मेळाशी कर आणि प्रस्तुत ज्या पिडेंत ती आसा ज्या कश्टांत आसा ज्या समस्यांत आसा त्या तुझ्या पवित्र आत्म्यांक तांचेर दान त्या पवित्र आत्म्या मतान ह्या सगळ्या भागपासांतां ह्या सगळ्या नसतांतां ह्या सगळ्या वळवळ्यांतां ह्या सगळ्या आकांतांतां तूं तांकां भायर काड हे पवित्र आत्म्या आमचे देवने हे पवित्र आत्म्या आमकां सुखात येवंक घे हे पवित्र आत्म्या आमकां नितळ करूंक घे हे पवित्र आत्म्या आमचे तें आसलें सगळें वायट भस्म उडोवंक घे हे पवित्र आत्म्या आमकां तो सदांच तुजो आधार दिवंक घे हालेलुया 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 अर्घां तुका सुम्यां जेजू अर्घां तुका सुम्यां जेजू मोगलाप तुका सुम्यां जेजू मोगलाप तुका सुम्यां स्तुति तुका सुम्यां जेजू तुका सुम्यां जय जय तुका सुम्यां जेजू हर सिद्धांत तुका सुम्यां जेजू वंदितां तुका सुम्यां जेजू महिमा तुका सुम्यां जेजू आराधना तुका सुम्यां जेजू आराधना तुका सुम्यां जेजू आमी समस्त बश्या मगळ भवन आणि बेनिनो जर मगळ भवन आणि बेनिनो आमी 68ने कीर्तन करता आणि तांतली पयली वळ आमी विंचता थंयसर आमकां अशें बरयलेलें वाचूंक मेळटा देव उठता ताचे दुस्मान दुस्पडटात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पळय मगळ भवन आणि बेनिनो देव उठता आणि देव उठताना कितें जाता सगळे दुस्मान दुस्पडटात दुस्पडटात मुखारसून कीर्तनकार म्हणटा तो म्हणटा मेण जशें उज्या मुखार कडटा हें आमकां कळीत आसा मेण कशें उज्या मुखार कडटा तशें देवा मुखार नसत्या मनशांचो नास जाता नसत्या मनशांचो नास जाता त्या देखून मगळ भवन आणि भयणीनो आमी पळयता आमच्या चलत्या जिवितांत जर आमकां कितेंय पिडा येता आमी त्या दक्त्यारा मुखार वचून बसता उलयता आनी आमची कूड तपासणी करूंक आमी सोडटा जर आमच्या जिवितांत कितेंय कानुना संबंधी समस्या आयिल्ले आसात आमी कितें करता एका वकिला मुखार आमी वेता आनी बसता आनी आमची परिस्थिती ताचे समोर आमी दवरता जर आमकां एक घर बांदूंक जाय तो वेळ आमी कितें करता एका बऱ्यांतल्या बऱ्या इजनेराक आमी सोदता आनी ताचे समोर आमी वेता आनी आमच्या मतींत कितें येवजन आसा कितें प्लॅन आसा ताका आमी सांगता आनी मगळ बाबान आनी भयणीनो जायते फावटी तांचे तावन आमकां बरी सलाह मेळटा आधार मेळटा भलायकी मेळटा सगळें जाता आनी थोड्या संदर्भांनी आमची भलायकी बरी जायना जावंक पुरो केस सलवता जावंक पुरो आमी चिंतल्या भाशेन आमचें घर तें बांदूंक आमकां जायना जावंक पुरो या आमी चिंतल्या भाशेन तें घर जायना जावंक पुरो थंयसर सलवणी आसा आनी थंयसर एका रितीची जिकी आसता पूण जायते फावटी मगळ भवन आनी भयणीन आमी पळयता आमच्या जिवितांत थोडे कश्ट येतात थोडे समस्या येतात
थोडी निराशा येता आनी ती कोणा मुखार सांगची म्हणून आमकां कळना, कोणा मुखार दवरची म्हणून आमकां कळना, कोणातान आमकां जगती सलाह मेळटा, कोणातान आमकां आधार मेळटा तें आमकां कळीत जायना. पूण मगाळ बाबानो आनी भयणीनो, एकलो आसा आनी तो जावन आसा म्हजो आनी तुजो रचणार, म्हजो आनी तुजो देव, म्हजो आनी तुजो देव. इस्रायल परजेक इजिप्तांत भायर काडिल्लो, तांच्या सगळ्या पैनार असर्यां केल्लो आनी तांणी आशिल्ल्या सुटकेक पावयलेलो तो देव. आनी त्या देवा बापाचो पूत जेजू क्रिस्त जाणे कोण ताच्या सरशी आयिल्ले तांकां सुटका समाधान दिल्लो तो जेजू. कोयड्यांक दिश्ट दिल्लो, थोड्यांक सलाशें केल्लो, कोटकारांक नितळ केल्लो, देवसाराच्या पासलेंत आसलेल्यांक सुटका दिल्लो, मेल्ल्यांक सयत जिवन केल्लो वो जेजू. जेन्ना मगाळ बाबान आनी भयणीनो, कोणाय तावनी परिहार मेळनासलेले समस्ये, कश्ट, निराशा, कोणाय थंय सांगूंक जायनासलेले कश्ट, निराशा आमच्या जिवितांत, सगळ्यांच्या जिवितांत आसात. पूण मगाळ बाबान आनी भयणीनो, ते कश्ट, ते नश्ट देवा समोर आमी हाडटा आसतना मगाळ बाबान आनी भयणीनो, किर्तनकारान सांगलेल्या प्रमाणे मेन जशें उच्या मुखार करता तशें आमच्या ह्या देवा मुखार हाडलेले आमचे समस्या जावं दी, आमचे कश्ट जावं दी, आमचे नस जावं दी, आमची पिडा जावं दी, सगळे मेणा बरी खोडून येता. मगाळ बाबान आनी भयणीनो खोडून येता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मगाळ बाबान आनी भयणीनो, ओ बाबार्थ दवरून, ओ विश्वास दवरून ह्या सम्या समोर आमी रावया. तुमच्या मतींतले सगळे आकांत तुमच्याच विशांतले जावंक पुरो, तुमच्या भुरग्यां विशांतले जावंक पुरो, तुमच्या घरांत आसलेल्या तरणाट्या विशांतले जावंक पुरो, तांच्या फुडारा विशांतली कंत जावंक पुरो, तुमच्या वावरा जाग्यार आसचे समस्या जावंक पुरो, तुमच्या कुटुंबांतल्या संबंद्या मध्ये आयिल्ल्या त्या मनस्तापा वरवीं आयिल्ली इराराय जावंक पुरो, हेरांच्या हिकमत्या वरवीं तुमकां आयिल्ले कश्ट जावंक पुरो, हेरांच्या मसरा वरवीं तुमच्या जिवितांत जाल्लो नश्ट जावंक पुरो, हेरांनी मोस केल्ल्या वरवीं तुमकां जाल्लें तें लुकसाण जावंक पुरो. ह्या तुमच्याच मनशांनी तुमकां अपार्थ कर्ण, तुमकां पयस दवरलेल्याची ती कंत तुमकां आसा जावंक पुरो. कसली कंत जावं मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, ते कश्ट कसलेय जावं, तो आकांत कसलोय जावं, हाडा ह्या सम्या समोर, दवरा ह्या सम्या समोर, जाच्या समोर सगळें कोडोन वता, सगळें नितळ जाता, सगळें सुफल जाता, ताच्या समोर हाडात आनी ताका समर्पण दियात आनी पळयात, भरोशान राखून रावात, कसली सुटका तुमकां मेळटा की म्हणून, कसलें बरेंपण तुमचें तें वाडोवन येता की म्हणून, कसलें असर्ये तुमच्या जिवितांत जाता की म्हणून. ह्याच बाबर्तान, ह्याच भरवशान मोगाळ बाबान आनी भयणींनो, आमचें सगळें आमी सोम्यांक आतां समर्पण दिवया. ताका समर्पण दिवन आमी म्हणया, हे सोम्या जेजू क्रिस्ता, तूं जावन आसा आमचो देव, तूं जावन आसा आमचो रचणार, तूं जावन आसा आमचो पसणार, आनी तुकाच आमच्या सगळ्या जिवितांत आमी दवरता, तुकाच सगळ्या जिवितांत आमी समर्पण दिता.
तूं सुद्धा आमच्या काळजा मनांत सदांच वस्ती करचो देव. आमच्या वंठार तुका आमी दवरता. आमच्या पावलांचेर तुजें नांव आमी कंसयता. सकाळी सांजेर तुजें आमी आराधन करता. हे जेजू सदांच म्हजें तें आमचें तें राव म्हणून तुजे लागीं आमी मागता. ह्या गिता मुखांतर मगाळ बाबान आनी भयणींनो, आमचें सगळें जिवीत, आमचें उठप बसप, आमच्यो सगळ्यो करण्यो, आमच्या कुटुंबांतल्या जिवितान आमच्या कुटुंबांतल्या सगळ्यांचें जिवीत त्या सोम्याक आमी समर्पण दिवया. सोम्या समोर आमी हाडया. ह्या सोम्या समोर आमकां सुटका मेळटा, आमकां आनंद मेळटा, आमकां तातूसकाय मेळटा, आमकां सगळें बरें जाता. तुझे नाम मुझा वंतांचे, जेजू तुझे नाम मुझा पावलांचे, जेजू तुझे नाम सकाळी सांजे, जेजू सदा मुझे म्हणा. जेजू तुझे नाम मुझा वंतांचे, जेजू तुझे नाम तुझ्या पावलांचे, जेजू तुझे नाव सकाळी सांजे, जेजू सदा मुझे थंय. जेजू तुझे नाव उठता बसताना, जेजू तुझे नाव खाता जेवताना, जेजू तुझे नाव विषव घेताना, जेजू सदा मुझे थंय. जेजू तुझे नाव उठता बसताना, जेजू तुझे नाव खाता जेवताना, जेजू तुझे नाव विषय घेताना, जेजू मुझे थंय जियेता. जेजू तुझे नाव मुझ्या कामांनी, जेजू तुझे नाव मुझ्या कष्टांनी, जेजू तुझे नाव सुखा दुखांनी, जेजू सदा मुझे थंय. जेजू तुझे नाव मुझ्या कामांनी, जेजू तुझे नाव मुझ्या कष्टांनी, जेजू तुझे नाव सुखा दुखांनी, जेजू सदा मुझे थंय. जेजू तुझे नाव मुझ्या भुरगेपणांत, जेजू तुझे नाव मुझ्या नेणटेपणांत, जेजू तुझे नाव जाणट्यापणांत, जेजू सदा मुझे थंय. जेजू तुझे नाव मुझ्या भुरगेपणांत, जेजू तुझे नाव मुझ्या नेणटेपणांत, जेजू तुझे नाव जाणट्यापणांत, जेजू सदा मुझे थंय. जेजू तुझे नाव मुझ्या भोगनांनी, जेजू तुझे नाव मुझ्या वडण्यांनी, जेजू तुझे नाव मुझ्या ताळण्यांनी, जेजू सदा मुझे थंय. जेजू तुझे नाव मुझ्या भोगनांनी, जेजू तुझे नाव मुझ्या वडण्यांनी, जेजू तुझे नाव मुझ्या ताळण्यांनी, जेजू सदा मुझे थंय. हालेलुया हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया हालेलुया.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. येशू येशू ख्रिस्तास तुझे वर्तेपण वळखून तू आमच्या जीवितांत कितें करता ते भवर्तान मानून घेवन आमच्या जीवितांतले कष्ट, आमच्या जीवितांतले वळवळ, आमच्या जीवितांतले आकांत, आमच्या जीवितांतल्या हर एका संबंधात, आमच्या कुटुंबात असलेल्या हर एका सगळ्यात कष्टात असलेल्या, नष्टात असलेल्या, पिडेत असलेल्या, समस्याने असलेल्या हर एकल्याक आज आम्ही तुझ्या समोर आम्ही हाडलेल्या आसा. येशू येशू ख्रिस्ता तुझ्या समोर मेन कडून गेल्ल्या बरे कष्ट कडून घेतात. तर मगाला जेजू ज्या हर एकल्याक आम्ही तुझ्या समोर हाडलेल्या आसा, आमकांच आम्ही तुझ्या समोर दवरलेले आसा. येशू येशू ख्रिस्ता तुझ्या समोर आमच्या जिवितांतले सगळे गुन्हेपण पयस वचून आणि जी भक्ती तुझे थंय आसा आणि जी भक्ती तू आमकां दितात त्या भक्तेन आमचे जिवीत तू भर, त्या भक्तेन आमचे जिवीत तू ग्रेस कर म्हणून ये जेजू तुझे लागे मी मागता. हालेलुया, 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 हालेलुया. Erkan tuka semyan Jesu, Erkan tuka semyan Jesu, Paglam tuka semyan Jesu, Suti tuka semyan Jesu, Vandan tuka semyan Jesu, Mahima tuka semyan Jesu, Aradhan tuka semyan Jesu. आमचा मोकरच्या आमकां आदार दिवच्या, आमच्या हर एका गरजांनी आमकां सांगात दिवच्या आमच्या जेजूक कीर्तन 170 ते आमी सांगून ताका आमी अर्गां दिवया, ताका आमी आराधन करया. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा हालेलुया, वडलान हालेलुया. समस्त राष्ट्रांनो, समस्त राष्ट्रांनो देवाची स्तुती करा, देवाची स्तुती करा. समस्त परजांनो, समस्त परजांनो ताची महिमा गाया, ताची महिमा गाया. कित्याक आमचे थंय, कित्याक आमचे थंय ताचो मोग व्हरतो, ताचो मोग व्हरतो, ताचे विश्वासीपण ताकता, ससनांच्या ससनांक. हालेलुया, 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 हालेलुया. वय मकाळ पवनाने बिनिनो आमचे थंय या देवाचो मोग व्हरतो, ल्हानसो न्हय व्हरतो. पळयात व्हरतो मोग आमच्या जिवितांत. ताचेर आमी विश्वास दवरत आसतना, ताचे समोर आमचे सगळे कश्ट नश्ट, आमची इराराय, आमचे बेजार आमी हाडटा आसतना ताचो व्हरतो मोग आमकां फावो जाता, आमी अनुभव करता. तस विश्वास आमी धरया, त्याच भरवशान आमी उरया. देवाचें उतर आमी आयकुया आनी त्या उतरांचो थोडो नियाळ आयच्या दिसा आमी करया. सांत पौलोन एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. पूण अपार काकुळतीन भरलेल्या देवान आमचो ताणें केल्ल्या अदीक मोगा पासत पदका वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्ताचो पुनर्जिवंत केली. देवाचे दयेन तुमकां सडवण मेळ्ळी. क्रिस्ता जेजू थंय एकवटान जियेतल्यांक आमकां ताणें जिवंत उठयली आनी ताचे सोबे सिंहासनार बसचो अवकाश कर्ण दिलो. क्रिस्ता जेजू मारिफात आमकां दाखयलेले काकुळती वरवीं आपल्या कृपेचें दायज केदें व्हरतें म्हूण फुडल्या सर युगांनी कळीत करचो ताणें केल्ल्या ह्या योजनाचो शेवट. ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं तुमकां सोडवून लाभल्या जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमचे वामटीचो फळ म्हणून तुमी कोणी बाडाय उलोवंक नजो. वय आमी देवाच्याच हाताचें काम. क्रिस्ता जेजू थंय आमी बरें आदारन जिये जाय म्हूण सुरवेरतावन येवजिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यांत. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार.
Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगर भवनाने बेनिनो एक सवाल आमकां सोडवण कशें मेळटा या आमी कशें बचाव जाता आमी सोडवण बचावी म्हणटा न्ही गे तर ही बचावी या ही सोडवण आमकां कशें मेळटा ह्या विशांत मगळ भवनान बेनिनो थोडो नियाळ आमी करया सांत पौलो एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत आमकां 3 वाटांनी आमकां सोडवण मेळटा म्हणून सांगता आमच्या सोडवणेक 3 संगती गरज आसा म्हणून तो सांगता 3 संगती अति गरजेच्यो पयल्यान पयलें कितें म्हळ्यार कृपा देवाची कृपा देवाचें देणें ताचे तावन आमकां सोडवण मेळची देवातावन आमकां सोडवण मेळची पयलें दुसरें आमचो भावार्थ भावार्थ कितें जावन आसा भावार्थ कितें जावन आसा गे म्हळ्यार देवान आमकां दिल्ल्या त्या सोडवण्याच्या देण्यांक या दिवच्या त्या सोडवण्याच्या देण्यांक हांवें आनी तुवें दिवची जाप म्हजी आनी तुजी प्रतिक्रिया ताका आमी भावार्थ म्हणटा आनी तिसऱ्यान मगळ बाबान आनी बेनिनो कितें कामां क्रिस्तांतय आसून आमी करचीं कामां त्या देखून ह्यो 3 संगती भावार्थाक ह्या सोडवणेक गरजेच्यो ह्यो 3 संगती आमचे सोडवणेक गरजेच्यो ह्या 3 संगती मदलो संबंध आयच्या ह्या नियाळाच्या वेळार आमी समजूंक प्रयत्न करया पयल्यान पयलें मगळ भावनान बेनिनो सांत पौलो आतां वाचलेल्या वाचपांत आमकां कितें सांगता गे म्हळ्यार आमची सोडवण देवातावन सुरू जाता पयलें मेट कोणें काडिल्लें देवान आदाव आनी येवेन पाताक आदारन कितें केलें गे म्हळ्यार ह्या सगळ्या संवसाराक सैतानाच्या अधीन हाडलें आनी त्या देखून कितें जाता ह्या संवसाराक जल्मल्लो हर एकलो मनीस तो पातकाचे स्थितींत जल्माता ह्या संवसाराक येवचो हर एकलो मनीस मगळ भावान आनी भयणीनो केवल अहंकार मुरयेक एकल्याक सोन तेचे तें पाताक नातलें हेर सगळे मनीस ह्या संवसाराक येवचो तो पातकाचे स्थितींत जल्माता ताचे तें पाताक हाडनंत तो येता आनी ह्या स्थितीक आमी कितें म्हणटा ओरिजिनल सीन तुमी आयकलां जावं पुरो आमी कोंकणीन कितें म्हणटा सैबाचें पाताक हांगासर सांत पौल एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत तो एका रितीन कितें म्हणटा की म्हळ्यार हें पाताक घेवन आयिल्लो हर एकलो आत्मीक रितीन मोरता आत्मीक रितीन तो मेला त्या देखून मगळ भावन आनी बेनिनो पाताक म्हळ्यार हांगासर सांत पौल मरणांक सरी करता मेल्ल्या बरी पाताक आसलेलो व्यक्ती मरण पावलेल्या बरी
पूण आमी पळयता देव कितें करता, देव कितें करता गे म्हळ्यार ताच्या एकल्याच पुताक धाडटा, तो कुर्सार मरता आनी सगळ्या संवसाराक सुटका दिता आनी आमी जेन्ना ही सुटका आमच्या पवित्र स्नाना मुखांतर आमी घेता तेन्ना आमचो जेजू कितें करता गे म्हळ्यार, आमचो देव कितें करता गे म्हळ्यार आमचे थंय आसलेले सैबाचें पाताक तो धुवन काडटा. त्या देखून मगळ भावांनो आनी भयणीनो आमी पळयता आमच्या पवित्र स्नानांत आमी कितें जाता, सैबाच्या पथकांत आमी वेगळीं जाता, आमी नितळ जाता. आनी कितें जाता आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं समजून घेया, आमी येदोळूच संवसारांत आसता तरी एक पांय आमचो संवसारांत आसता आनी एक पांय आमचो सर्गार आसल्या बरी, सर्गार आसल्या बरी. आमी क्रिस्तांत एक व्हरता, क्रिस्तांत एक व्हरता आनी क्रिस्तांत पुनर्जिवंत आमी जाता. आनी हांगासर सांग पॉल एफेसकारांक बरोवन सांगता, ह्या पवित्र स्नाना वरवीं आमच्या पाताक धुवन गेल्ल्या वरवीं आमी सर्गेंच्या सिंहासनार त्या देवा सांगाता बसची योग्यता आमी जोडून घेता. पळया मगळ भावांनो आनी भयणीनो, ह्या पवित्र स्नाना वरवीं आमकां मेळिल्लें तें व्हरतें देणें. आनी सांग पॉल हांगासर सांगता, हें देणें ज्या सायबाच्या पथकांत आमकां ताणें नितळ केलां पळया, तें देणें आमकां मेळिल्लें फुकट देणें, धर्मार्थ देणें. तें आमच्या वावराचो फळ न्हय. तें देणें मेळच्या खातीर आमची कामां लेखाक पडनात, आमी कांय करूंक ना, कोणाची कामां गरजेची न्हय. तें ताणें फुकट दिल्लें देणें. त्या देखून आमी पळयता आमच्या कॅथोलीक पवित्र सभेंत आमी भुरग्यांक कितें दिता, पवित्र स्नान दिता न्हय गे. भुरग्यांक पवित्र स्नान दिता, बाळशांक पवित्र स्नान दिता, 40 दिसाच्या भुरग्याक आमी पवित्र स्नान दिता. आनी त्या पवित्र स्नाना वेळार ताच्या पताक धुवन येता न्हय गे, सैबाच्या पताक धुवन येता, तो नितळ जाता, तें भुरगें नितळ जाता. आनी त्या भुरग्यान ती नितळाय जोडच्याक कांय तरी कामां केल्लीं आसा न्ही गे. कितलें अर्था बरीत पळय, बाळशांक पवित्र स्नान दिवचें कितलें अर्था बरीत गे म्हळ्यार हातून आमकां स्पश्ट जावन कळटा तें देणें जोडच्या खातीर त्या बाळशान कांय करूंक ना, तरी देवान तें धर्मार्थ देणें तांकां दिलां, तांकां दिता. आमकां सगळ्यांक तें देणें ताणें आमकां दिलां. त्या देखून हांगासर सांत पाऊल कितें म्हणटा गे म्हळ्यार, जें आमचें सुरविल्लें देणें आसा, जी आमकां बाचावी ताणें दिल्ली आसा स्टार्टिंगाक, तें ताचें धर्मार्थ आमकां देणें, धर्मार्थ देणें. सांत पाऊल मुखार सावन तो म्हणटा, सांत पाऊल प्रकार मगळ भावांनो आनी भयणीनो, बाचावी एक पावटींची संगत न्हय ती. तो म्हणटा इट इज अ प्रोसेस, एक प्रक्रिया. त्या देखून एक प्रक्रिया म्हणटा आसतना तातूंत 3 हंत आसात. खंयचे हंत? सुरविलो हंत, मदलो हंत आनी अखेरीचो हंत. आतां देवाचें काम पयलें जालां, पयलो हंत तो. आतां दुसरे हंत खंयसर येता, खंयसर येता गे म्हळ्यार आमी ताचेर दवरलेलो तो विश्वास. आमकां ताणें सोडयल्यान, आमकां ताणें मुक्त केल्यान, आनी हो विश्वास ही पातयेनी दवरून आमी जियोवचें, तें गरजेचें सल्वासावान. जर मगळ भावांनो आनी भयणींनो कोणी एकलो भावार्थी पवित्र स्नान घेतलेलो उपरांत ताजो विश्वास सांडटा म्हणून चिंत्या, ताच्या पातयेनी तो सोडटा म्हणून चिंत्या, तवळ कितें जाता? तवळ तो बाचाव जायना. कित्याक म्हळ्यार ताचे थंय विश्वास ना, ताचे ते पातयेनी ना, त्या देखून तो बाचाव जायना. दिल्लें देणें तो होगडायता,
केदार आमच्या जिवितांत मगाळ भावनान बेगीन आमी भावार्थ सांगता देवान पयलें आमकां दिल्लें तें देणें पळया आमकां पथकांतलें मुक्त केल्लें तें देणें तें आमी होगडायता त्या देखून वो विश्वास आमकां व्हड गरजेचो आनी त्या देखून हांगासर आमकां सांत पावल सांगता पळय हांवें येदोळस वाचलेल्या वाचपांत 8वे वळीन तो म्हणटा ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं तुमकां सोडवून लाभता त्या विश्वासान आमी जियोंक आसा म्हणून तो आमकां सांगता ताचे उपरांत हांवें तुमकां कितें सांगलें म्हळ्यार तिसरी गजाल आसा आमची कामां बरीं कामां पयल्यान देवाचें देणें ताच्या उपरांत आमचो विश्वास आनी तिसऱ्यान आमची बरीं कामां पळया अखेरीक सांत पावल थंयसर एफेसकारांक बरोवन सांगता 10वे वळींत क्रिस्ता जेजू थंय आमी बरें आदारन जियेजे म्हणून सुरवेर तावन येवजिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यांत ताणें आमकां कित्याक रचल्यांत पळया सांत पावल म्हणटा क्रिस्ता जेजू थंय आमी बरें आदारन जियेजे आमी बरें आदारन जियेजे त्या खातीर आमकां रचल्यांत त्या देखून मगळ भावानो आनी भयणीनो बरें आदारिना जाल्यार आमी पवित्र स्नान घेतला आमचो भावार्थ आसा भावार्थ विश्वास आसा त्या देखून आमी सगळें करता भावार्थ संबंदी सगळें करता पूण आमचे थंय बरीं कामां ना जाल्यार तिसरी गजाल आमचे थंय चुकली जाल्यार आमी बचाव जाता आमगे ना कित्याक मगळ भावानो आनी भयणीनो थोड्यो संगती आमी पवित्र पुस्तकाच्या आदारान समजूंक प्रयत्न करया जाकोब ताच्या दुसऱ्या पत्रांत 26वे वळींत म्हणटा देखून सतमनलेले वरवीं मात्र न्हय बगार बऱ्यो करण्यो आदारले वरवीं मनीस नित्यवंत जाता सतमनलेले वरवीं मात्र न्हय सतमनचे मात्र पावना पातेने मात्र पावना बदलाक सांत पावल जाकोब म्हणटा बऱ्यो करण्यो आदारलेले वरवीं मनीस नित्यवंत जाता मनीस नित्यवंत जाता म्हळ्यार कितें मनशाक सोडवण मेळटा म्हणून अर्थ ताचे उपरांत तो 26वे वळींत अशें म्हणटा जशें स्वास नातल्यार कुडीक जीव ना तशें करण्यो नातल्यार भावार्थाकी जीव ना कितें जाता बऱ्यो करण्यो नातल्यार आमचो भावार्थ जीव नातलो भावार्थ तो भावार्थच न्हय तो विश्वासच न्हय तसलो विश्वास आमकां बचाव करिना तो विश्वासच न्हय तो जीव नातलो विश्वास परतन पळय मगळ भावन आनी भयणीनो रोमांकारांक बरयल्या पत्रांत 2रा वस्वर 6वी वळ म्हणटा त्या दिसा हर एकल्याक तांच्या करण्या प्रमाणे तो प्रतिफळ दितलो केवल विश्वासा विशयान मात तो सांगना तो म्हणजे विश्वास दवरल्या खातीर प्रतिफळ दिता म्हणटा गे या तुका पवित्र स्नान मेळ्ळां तुजे सायबाच्या पाताक धुवन काडलां त्या देखून तुका प्रतिफळ मेळटा म्हणटा गे ना बदलाक हांगासर परत सांत पावल म्हणटा त्या दिसा हर एकल्याक तांच्या करण्या प्रमाणे तो प्रतिफळ दितलो त्या देखून करण्यो प्रमुख करण्यो गरजेच्यो त्या देखून म्हाका भावन बेन करण्यो नातल्यार आमकां कितें बचावी मेळना सोडवण मेळना ताचे उपरांत पळया रोमांकारांक बरयल्या पत्रांत 2रा वस्वर 7वी वळीन तो म्हणटा तिरासान्यान बऱ्यो करण्यो आदारन महिमेची मानांची आनी आमारपणाची वाट सोदतल्यांक तो सस्नीक जिवीत दितलो पळया कोणाक सस्नीक जिवीत देव दितलो तिरासानेन बऱ्यो करण्यो आदारन अळे ते बऱ्यो करण्यो आदारता आसतना कोण तिरासान सांबाळटा आनी महिमेची मानांची आनी अमरपणाची वाट सोदता ताका देव सस्नीक जिवीत दितलो
ताचे उपरांत पळय म्हाका भावानो आनी भयणीनो हांगासर सुरवेर हांवें सांगलें जाकोबाचीं उतरां हांवें सांगलीं उपरांत पावलूचीं उतरां हांवें सांगलीं आतां पळय जाकोबा प्रमाणे कितें म्हळ्यार एकलो क्रिस्तांव आपूण क्रिस्तांव म्हणून उसारता तर हांव क्रिस्तांव म्हणटा पूण उसारलेलो भावार्थ तो जियेना आनी बऱ्यो करण्यो आदारिना तसल्याक जो भावार्थ तो उसारता पळय तो भावार्थ बचावे दिना त्या देखून मगाळ भावान आनी भयणीनो बऱ्यो करण्यो गरजेच्यो कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत थंयसर 6 स्वर 9 वळ थंयसर कितें सांगलां गे पळया अन्याय करतले कोणी देवाचे राज जोडोवंक पावचे ना म्हूण तुमी नेणांत गी अन्याय करतले कोणी देवाचे राज जोडोवंक पावनांत म्हणटा देवाचे राज मेळना म्हळ्यार आमकां सोडवण मेळना आनी उपरांत थंयसर तो थोड्या महापतकांची पट्टी करता देवाचे उपादेश मोडलेल्या मोडच्या विशयान तो उलयता आनी कोण जाय म्हणून करम आसतेन म्हणटा आमी देवाचे उपादेश मोडतात गी तांकां सर्गेंचे राज फावो जायना परत पळय मोगाळ भावान बीन रोमांगरां बरयल्या पत्रांत दुसऱ्या अवस्वरांत 13व्या वळींत तो म्हणटा मनीस नियमशास्त्र आयकल्ले वरवीं देवा हुजेर नित्यवंत जायनात पळया नियमशास्त्र आयकल्ले वरवीं मात्र नित्यवंत जायनात आमी देवाचें उतर आयकता नियम आयकता त्या वरवीं आमकां नित्यवंतपण मेळटा म्हणून सांपाल म्हणटा गे ना तो म्हणटा बगार नियमशास्त्र कितें फरमायता तें केल्ले वरवीं मनीस नित्यवंत जावंक पावतात जें कितें आमी देवाचें उतर आयकता त्या प्रमाणे केदळ हांव जियोंक सुरू करता तवळ म्हाका सोडवण मेळटा केवल म्हाका बप्तिस्म मेळ्ळा हांव ह्या सोम्यांचेर विश्वास दवरता म्हणून ह्यो 2 संगती मात्र म्हज्या जिवितांत आसल्यार आनी बऱ्यो करण्यो नासल्यार म्हाका सोडवण मेळना माथेवाचे वांजेलाक आमी येवया माथेव आमकां कितें म्हणटा पळया 12वो अवस्वर 36 वळ थंयसर माथेव म्हणटा मनशांनी उलयलेल्या उपकाराक पडनासलेल्या हर एक उतराचे लेख झडतेच्या दिसा दिवचें पडटलें पळया इवन आमी वटारे उलोवचें आसा पळया वटारे उलोवचें हर एक उपकाराक पडनासलेलीं उतरां कितले फावटी आमी उलयता न्ही गे उपकाराक पडनासलेलीं उतरां त्या देखून आमी उलयतना सयत हांवें उलोवचें उतर कितल्या जाणांक उपकाराक पडटा हांवें उलयतल्या मनशा तें उपकाराक पडटा गे हांव कोणा विशयांत आनी एकल्या लागीं उलयता पळया कोणा विशयांत उलयता ताका तें उपकाराक पडटा गे म्हणून हांवें पयलें चिंतीचें जर तें उपकाराक पडना त्या उतरांचे तुवें लेख दिवंक आसा हांवें एक फावटी एक गवळीक मंडळीच्या मिटिंगा वेळार ಎಂತ देवाचें उतर वाचलें ताच्या उपरांत ताणें घरा वचून सोदलें पाद्रापान ताचें कुडसिलां गे या निजाय कितें पवित्र पुस्तकांत आसा गे म्हणून तांकां डावट आयकत आसतना पाद्रापान ताच्या कांय कुडसिलां ना म्हणून त्या देखून घरा वचून ताणें सोदलें निजाय की पवित्र पुस्तकांत तें आसा गे म्हणून हर एका उतराचे लेख दिवंक आसा म्हणून आपले जायते फावटी म्हाका भावना भयणीनो ह्या उतरांत सामकां आमी बेपारवा करता आनी वटारे उलयता न्ही गे वटारे उलयता कोणा विशयान ती जावं दी जर मायन सुने विशयान कोणाक सांगलां जाल्यार तें सुनेक उपकाराक पडना जाल्यार ह्या
तांच्या कुटुंबाक उपकारा पडनासलेल्यान जाल्यार ताचें लेख दिवंक आसा उडास्तवर. ह्या सुनेन माय विशांत सांगून उंच भोवल्या जाल्यार कोणा कोणाले म्हजी एकली माय आसा सायबा अशें तशें पुरो म्हणून जर खंयच्याय रितीन तें तुज्या मायक उपकाराक पडना जाल्यार तुमचो संबंदच बिगडता जाल्यार ताचेय लेख तुमी दिवंक आसा. या कोणाय विशयान जावं दी. थोडे आमी याजाका विशयांत उलयता, पद्रापा विशयांत उलयता, आनी कोणा विशयांत उलयता. जर ते उपकाराक पडना जाल्यार मुगाळ भावान आनी बेनिनो अर्थ ना ताचे लेख आमी दिवंक आसा. आनी ते लेख दिता आसतना मुगाळ भावान आनी बेनिनो तुका सोडवून मेळटा गे मेळना गे म्हणल्यार थंयसर स्पश्ट जाता. त्या देखून मुगाळ भावान आनी बेनिनो आयच्या ह्या दिसाच्या वचपांत आमी इतलें समजातल्या तें कितें म्हळ्यार पयल्यान पयलें आमी जल्मता आसतनाच पातकाच्या स्थितींत जल्मल्ल्या आनी त्या खातीर त्या स्थितीक कितें म्हणटात गे म्हळ्यार आमी सायबाचें पाताक घेवन जल्मल्या म्हणून जल्मल्या. पूण देवान कितें केलां ताच्या उदार देण्यान आमी कितेंय करूंक ना तें देणें जोडूंक कितेंय काम करूंक ना ताणें आमकां कितें दिलां आमकां सायबाच्या पातकांतले सुटका दिल्या. ताच्या उपरांत कितें करूंक आसा आमी आमचो विश्वास आमची पातयेणी आमी दवरूंक आसा. पातयेणी आमी दवरूंक आसा. पातयेणेन केदाळाय आमी सुकचें न्हय. आमी विश्वास आमचो सोडचो न्हय. ताच्या उपरांत तिसरी गजाल कितें म्हळ्यार आमचो विश्वास आमची पातयेणी खरी म्हणून दिसची केदाळा आमच्या बऱ्या करण्याद्वारे बऱ्या कामाद्वारे आनी उपकाराक पडटल्या उतरांद्वारे. उपकाराक पडनासलेल्या उतरांद्वारे न्हय उपकाराक पडटल्या उतरांद्वारे. जर आमच्या तें बरीं कामां नात उपकाराक पडचें उतरां नात आमचो भावार्थ कितें म्हणटा जाकोब कसलो भावार्थ आमचो जीव नातलेलो भावार्थ. आनी हांगासर साम पॉल स्पश्ट सांगता तसल्या भावार्थाक लागून तुका सुटका मेळटा गे या सोडवण मेळटा गे ना सोडवण मेळना. त्या देखून आमकां सोडवण मेळाचे जाल्यार आमकां बाचावे मेळाचे जाल्यार ह्यो तिनी संगती आमकां गरजेच्यो. देवाची कृपा ताच्या उपरांत आमचो विश्वास आनी बऱ्यो करण्यो. कोणाच्या जिवितांत मोगाळ भावन आनी बेनिनो ह्यो तिनी संगती आसात सांगता वेतात तो सोडवणेचे वाटेर चलता आनी ती सोडवण जोडोवंक पावता. तर असले वाटेन आमी सदांच समकोंक आमचो देव आमचो सुमी आमकां ताचो आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया. अर्घान तुका सुम्यान जेजू होगलाप तुका सुम्यान जेजू स्तुती तुका सुम्यान जेजू जय जय तुका सुम्यान जेजू वंदितां तुका सुम्यान जेजू महिमा तुका सुम्यान जेजू आराधना तुका सुम्यान जेजू हालेलुया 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 हालेलुया. आमी समेस्त दिंबेर पडया. आमचो समय जेजू क्रिस्त ताचे सरशी आयिल्ल्यांक आशिर्वाद दिता. कशें ताचे सरशी भुरग्यांक घेवन वडिलां आयिल्ल्या वेळार त्या भुरग्यांक तशेंच वडांक जेजून आशिर्वाद दिलो गे. तशेंच ताचो आशिर्वाद घेवंक येतेल्यांक तो आशिर्वाद दिनासतना रावना. ह्या पवित्र सक्रामेंताक तावन तो आमकां सगळ्यांक आशिर्वाद दिता. एक घडीभर आमच्या मतीक आमी हाडया कोणाचेर हो आशिर्वाद पडा जाय. आमचेर पिडेस्तांचेर आमच्या तरणाट्यांचेर भुरग्यांचेर तांच्या फुडाराचेर आमच्या वावराचेर आमच्या कृशीचेर आमच्या निर्धाराचेर आमच्या योजनांचेर आमच्या पैणांचेर आमच्या आकांताचेर आमच्या गरजेंचेर ताचो आशिर्वाद पडोवन दी आनी सगळें फळादीक सफळ जावं दी म्हणून मागून ताचे आशिर्वाद घेवंक आमी फुडें सरया. गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंत. Servan wicha astat
आनी स्तुती जा पृथ्वी महिमा ससना ससना एका स्थळान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी ना भरता प्रार्थुया येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रमंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझ्या सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना